नमस्कार आणि येवकार सगळे मोगाळ पळोवप्यांक जे व्हायरसाचें जे संक्रमण दिसान दीस वाडत चल्लां आनी अशा विशयाचेर कांय प्रतिनिधीची मत घेवपा खातीर आमी चर्चा करतात. आज ह्या चर्चेत आमचे भितर आसा किदें वाड्याच्यो नगरसेविका आनी आदल्यो नगराध्यक्ष प्रार्थना नायक गांवकार. प्रार्थना बाय, ह्या चर्चेत तुमकां येवकार दिता. प्रार्थना बाय, जेन्ना लॉकडावन अनावन्स केलो नरेंद्र मोदीन तेन्ना एक्झॅक्टली तुमची किदें वाडा कितें परिस्थिती जाली? जेन्ना आमकां पयलीं टीव्हीचेर जेन्ना आमी पळयलें कितें कोविड-19 हे सगळ्याक व्हायरस चलता, सगळे जगभर हेजे वायट परिणाम येता मुखार, तेन्ना एक भंय अशी आसली मनाक की आतां फुडें कशें जातलें. मागीर तेन्नाच हेल्थांनी एक मिटींग घेतली आनी तशें कावन्सिलर, चेअरपर्सन, खुबशे सोशल वर्कर आसले, NGOs आसले, तेंची सगळ्यांची एक वांगडा मिटींग घेतली आनी तेणें अवेरनेस केलें कितें अमके सॅनिटायझरान हात पुसपा जाय, मास्क घालपा जाय, लोकां मदीं अवेरनेस करा तुमी अशें म्हणून. मागीर जेन्ना आमी लोकां मदीं पावचे पयलींच मागीर 22 मार्चाक जनता कर्फ्यू म्हणून आमचे प्रायम मिनिस्टर आसा तांच्यांनी जनता कर्फ्यू म्हणून तेच म्हणटा तुमकां, जेन्ना प्रायम मिनिस्टर रातचें अनावन्स केलें तुमची वॉर्डां कितें परिस्थिती जाली? कित्याक आमी पळयलां किंदे वाडा एकूय दुकान ना, मार्केट ना, टोटल होल एंड सोल किंदे वाडाचे लोक आसा ते चावडी मार्केटाचेर डिपेंड आसा. तेंची परिस्थिती तेन्ना कितें जाली, कशी जाली, भयभीत जाले काय कितें? ना, एक दिसाचे जेन्ना हें आसलें तेन्ना व्हडलेशे तेजे परिणाम जालना, कित्याक एक दिसाचे लोकां व्हडलेशी भंय नासली. जेन्ना 21 दिसाचो रातची तो 24 तारखेर रातचे अनावन्स केले की कंप्लीट लॉकडावन म्हळ्यार कितें, तो सगळें बंद, कांयच एक सुद्दां कितें ओपन ना, ग्रोसरी जावं कितें. लोकां मरेन तें खबरूच नासलें कितें तें ओपन जातलें काय केन्ना ओपन जातलें. 21 दीस म्हळ्यार खूब काळ आसता आनी लोकां फुड्यान तितली सामानूय बी आसना, कित्याक सगळ्याच्या फुड्यान पयशे आसता अशें ना. वयल्यान बँकय बंद आसता, तेन्ना पयशे आसल्यार सुद्दां ते घेवपाक मेळना, भायर सरपाक मेळना. आनी भायर सरल्यार पोलिसूय बी आडयता म्हणटगीर आमगे लोकांक चड खूब त्रास, म्हळ्यार तांकां खूब टेन्शन अशें येयलें कितें आमी आतां करप कशें करप. आनी आमची भुरग्यां मागीर आमी कितें जाता, एक बंद म्हणटगीर कांय ना जाता, भुरग्यां टेन्शन पयलें येता. आनी भुरग्यां आमी स्वता तरी कितें खावन रावपाक शकता, पूण भुरग्यांली चिंतून चड टेन्शन येता. तें म्हाकाय बी येयलें कित्याक आमची घरां आसता, पूण हें लॉकडावन कितले दीस उरतलें तें बी खबर नासलें आनी कशें आसतलें तें बी आमकां एक्सप्लेन केलें नासलें. मागीर जेन्ना आमी अशें चेअरपर्सनान एक मिटींग आपयली, मिटिंगेक सगळे कावन्सिलर आसले आनी डिस्कस जालें. आमी लोकां फुडें, लोक सगळे भिल्ले आसा, आमी लोकां फुडें जें आतां सामान कशें पावोवपाचें आनी कितें मेरेन आमचे पर्यंत जाता तें आमी कशें करून तांकां हें करप, तें मिटींग जालें. सगळ्यांनी एकमतान सगळें डिस्कस केलें, जालें. मागीर त्याच दिसाक आमचे MLA तेंच्यांनी एक मिटींग अरेंज केल्ली. आमचे डेप्युटी कलेक्टर आसले, म्युन्सिपालिटी हॉलाक PI आसले, मागीर हेल्थाची डॉक्टर आसली. मागीर ते डिस्कस करपाक लागून तेंची मिटींग आपयली आनी कावन्सिलर आनी पंच मेंबर्स आसले. मागीर तेन्ना सांगलें आमकां आमदारान कितें, तुमी लोकां पर्यंत वचपा जाय, जशें आमी मत मागपा वता तशें तुमी ह्या कठीण काळाक आमी तेमकां हेल्प करपा जाय आनी तुमी सगळे लोकां मदीं पावपाकच जाय. आनी ह्यो दोनी मिटींगी घेवन हितूंतल्यान कितें निश्पन्न जालें अशें दिसता तुमकां? म्हळ्यार तेन्ना तेणी सांगलें कितें, दोग जाण व्हॉलिंटियर काडा आनी जे आमचे सोसायटीक गोवा बागायतदारा सामान मेळटलें तें तुमी अमके तेंगे एक पॅकेज अशी आसली, तें एक 500 रुपयाचें आसलें, 1000 आसलें. म्हणटकीर तुमी जे लोकांक खंयचे जाय ते तुमी अरेंज करपाचें आनी तुमी लोकां पर्यंत तें पावोवपाचें. तेन्ना पयलीं कितें जालें, ती पॅकेटी तितली तेंगे तयार जाल्ली नासली कित्याक तेंकांय लेबर नासलें. सगळें लॉकडावन म्हणटकीर सगळ्याकूच प्रॉब्लेम जालो. मागीर आमी अशें केलें, कितें आमकां दिसलें कितें आमी लोकां फुडें कशें पावतले आनी कशें तें ग्रोसरी सामान पावयतले. मागीर अशें एक रातीन एक विचार येयलो कितें, आमी लोकां पर्यंत जे तांकां जाय तें जर सामान मेळना, एक तांदूळ तरी पावोवचें, एक तांदूळ आनी कितें भुरग्यां खातीर बिस्कीट ही तरी पावोवची म्हणून रातयान तें आमी अरेंज केलें.
आनीक दुसरे दिसा सकाळ फुडें आमी ते डिस्ट्रीब्यूट केले सगळे एक आनीक जे आमी वोटर आसाय तांकांच न्हू पण आमची वार्डा खुबशे मायग्रंट आसा तांकांय बी ते डिस्ट्रीब्यूट केले. कितें वाडा किल्ले वार्डा पयलीं फर्स्ट डे आमी ते केले. फाटली दिसांनी आतां तुमकां कितें वाडाचो विशय काडला म्हणून परतून हांव येता तेजेर. फाटल्या दिसांनी आमी अशी खबरी वृत्तपत्रांतल्यान अशें आयकता वाचलेलें की तुमचो घरकार आसा तो चावडेर कॉन्टेस्ट करपाची तयारी आसा आनी तुमी जे डिस्ट्रिब्युशन केलें म्हणलें पळय किनरे वाडा केला आनी हळू चावडेर वाड्यार येयली म्हणजे कॅम्पेनिंगाचो हो स्टंट हो किनरे आनी चावडी. कॅम्पेनिंगाचे अशें स्टंट न्हू कित्याक ह्या वेळार कॅम्पेनिंग बी ते फाटीं दवरपा जाय कितें आतां जर आमी जर बरी आसत जाल्यार फाटली इलेक्शन लडपा शकतली जाल्यार हें दुयेंस कितें एक तर समज लागलें जाल्यार खुबशे आतां आमी पळयता महाराष्ट्रा सारका पयलीं चड नासलें आतां सगळें वाडत चल्लें आसा. जर तर अशें जालें गोंयाकूय जाल्लें जाल्यार आमकां तें इलेक्शनूय लडपाक पावनासलें आनी कांय ना पूण फक्त कितें आमचे मनां दिसलें कितें आमी लोकां पर्यंत लोक आमचे खातीर करता तेजे खातीर आमी लोकां खातीर कितें तरी करया म्हणून हांव आनी कितें जालें पयलींच्या इलेक्शनां सुद्दां तेजे फ्रेंड्स आसले आनी थिंगाय बी मायग्रंट लोक खूब आसा चावडी वाड्यार. दिसलें कित्याक तांकांय भायर सरपा मेळना पोलीस आमगे लोकल लोकांक त्रास चड जायना पूण ते मायग्रंट आसा तांकां तर अजिबात भायर सरपा मेळना आनी तेंगे कितें डेली काम करून डेली खावपाचें तेंचे फुड्यान तितले पयशे आसना. तेंगे हेजे खातीर लोक थोडे आपल्या गांवां सुद्दां गेले ते बरें चलोन सुद्दां गेले कित्याक गांवां तरी आमगेले कितें एक भाजी पालो कितें तरी खावन आमी रावतले कित्याक त्या सायडीक भाजी बिजी रोयता ते लोक म्हणटकीर ते चलोन सुद्दां गेले हेजे लागून आमी ते चावडी वाड्यार सुद्दां वाटले. चावडी वाड्यार सोड पणसुल्या सुद्दां मायग्रंट जे आसले पळय तांकां वाटले आमगे 20 पॉयंट आसा थिंगाय बी ते चड अशे मायग्रंट आसा तांकांय वाटले. अशें खंयचें वार्ड अशें म्हणना जे आमकां दिसलें पळय कोणाचे कडेन ना तांकां आमी वाटले. फाटल्या दिसांनी म्हागे मिस्टरान खुबशे अशे तेणें एक चॅनलाचेर इंटरव्यू दिल्लो ते कितें सगळे काणकोणां जरी कोणाक मदत जाय जाल्यार आपूण करतलो तें हांव आजुनूय सांगता कितें समज जे खरेंच गरजवंत आसा तांकां जर हेल्प जाय म्हाजे कडच्यान जाल्यार हांव केन्नाच करपा तयार आसा. ओके काणकोण बरें एक्झॅक्टली सारकें तुमी स्टेटमेंट दिल्लो बरोबर. हय म्हणटकीर ते अजुनूय म्हणटा तुमी काणकोणा कितें जाल्यार सांगा म्हणून कोणाकय गरज आसल्यार तुमकां सांगपाचें. ओके काणकोण बरें आसा बरी गरज आसा. म्हाका सांगा तुमी आतां महिला प्रतिनिधित्व करता तुमची कांय महिला मंडळ आसा किंवा ज्यो महिला आसा त्यांचे मेरेन टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान पेपराच्या माध्यमांतल्यान लॉकडावन म्हणल्यार कितें कशी अवेरनेस कशी आपलें प्रोटेक्शन घेवपा हेजी सगळें पावता तरी पूण तुमी कितें तशी अवेरनेस बी केली काय कितें तुमच्या लेवलाचेर बी महिलां मदीं पावपा खातीर तशें. जेन्ना लॉकडावन एनावन्स केलें तेन्ना हांव सांजचें आतां लोकां मदीं लोकांक सांगपा जाय कित्याक कशें ग्रोसरी सामान मेळटलें कितें आनी कितें करपा जाय हात सॅनिटायझर घेवन हात धुवपा जाय मास्क लावपा जाय जर समज शॉप समज उदकें आसलें जाल्यार सुद्दां सोशल डिस्टन्सींग कशें दवरपा जाय तें सगळें जेन्ना आमकां टिवीचेर सांगताले तेंच हांव लोकां पर्यंत ते एक वार्डा आमगे वार्डा थोडे कडेन हांव भोंवलें लोकांक सांगलें आनी लोकांनी सगळ्यांनी आयकलें आनी लोक सगळे टिवीचेर आतां सगळ्या टीव्ही आसा टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक कळटालें आनी आमचे प्रायम मिनिस्टर तर तेंच्यांनी स्टेटमेंट म्हळ्यार ते अमके टायमार येताले तेन्ना लोक चडान चड लोक तांकां फॉलो करताले तेंची भाशण आयकपा रावताले ते आज आमचे खातीर कितें सांगताले हें आयकपा रावताले. प्रायम मिनिस्टर येताले त्याच बरोबर आमचे चीफ मिनिस्टर सावंत ते प्रेस कॉन्फरन्स घेताले पळय डेली तेजो बी लोकांक फायदो जातालो दिसता तुका. तेजो खूब फायदो जातालो गोंयचो सगळे भार तेजेर आसतालो आनी लोकांक कितें दिसतालो तो एक आमच्या घरांतलो एक हेड असो म्हणटकीर तो जे सांगतालो ते लोक फॉलो करताले लोक आयकताले. हे इतलें सगळें करता आसतना म्युनिसिपालिटी कडल्यान प्रशासना कडल्यान आमदारा कडल्यान तुमकां सपोर्ट मेळ्ळो. हें इतलें करता आसतना चीफ ऑफिसरान सपोर्ट केल्लो आसा आमदारान सपोर्ट केल्लो आसा आमदार वेजिटेबल जे कितें कितें हाडले आसले पळय ते तेणें व्हरपा आमकां मॅसेज केल्ली की आपल्यान वेजिटेबल हाडला ते तुमी तुमच्या वार्डा जितले जाय ते तुमी व्हरपाचे. ह्या काळार तेकाय बी चड फटको बसलो आसा पण ते एक आमदार न्ही तेणें बी सोशल काम करपा सोंसपा जाय. हें तुमकां जें गोंय सरकारान जें लेबरां पळय आतां जें हेल्प केल्लें आसा तेजेर तुका कितें दिसता.
आज जे लेबर आसात ते रजिस्टर आसा तांकांच तो हेल्प केल्लो आसा 6,000 अशें आमचे Migrants आहा सीएमान तांकां हय तांकां दिवपाची म्हणून तेणें आनी दिता ते एक बरी गजाल आसा. तशेंच आज कितें आसा जे मोटरसायकल पायलट आसा जे आमचे जे भाऊसाहेब बांदोडकरान हे पयलीं स्टार्ट केल्ले कित्याक Pilot आमचे system. पायलट सिस्टम स्टार्ट केल्ली Pilot. कित्याक जे गरीब लोक असले तेणी ते एक मोटरसायकल भाड्याची काडून तेजे तरी आपणाची भुरग्यांची पोट चलोवपाचे हेजे लागून ते स्टार्ट केले आनी आज पळयता तेय बंद आसा टॅक्सी बंद आसा रिक्षी बंद आसा आनी जे वेजिटेबल वेंडर्स आसा exactly. तेय बंद आसा आनी मेन म्हळ्यार फिशरी Fishing वेंडर्स activity आसा, सगळी total बंद टोटल आसा. बंद आसा तेंचेर थोड्या कितें आसता सगळ्याच्या कडेन पयशे आसता अशें ना थोड्या फुडें ते आपल्या एक दिसा कोता तरी तो धंदो करून आपल्या पोट भरताले ते मॅक्झिमम पायलट आसा रिक्षा ड्रायव्हर्स आसा ते तेंची फॅमिली तेंचेर डिपेंड आसा म्हणटा तुम्ही. तेंचेर डिपेंड आसा तुमी कितें म्हणटा तांकां कितें आदार करचो सरकारान हय म्हाका दिसता कित्याक तेंकांय बी आतां सगळें पयलीं कितें मायनींग सुद्दां बंद आसलें त्या ट्रक ड्रायव्हराक सुद्दां सरकारान आदार दिलो. सरकारान आदार केल्लो तेका लागून हेंकांय बी मातशें आदार करपा जाय अशें म्हाका दिसता कित्याक आतां हे लॉकडावन इतलेच थांबतले अशें ना न्हू सारकें. केन्ना वचप म्हणून सांगपा जायना कोणाक. सांगपा जायना तेका लागून सरकारान मातशें तेजेर विचार करचो. बॉर्डर्स पळय सील आसा आतां त्यो बॉर्डर्स केन्ना म्हणल्यार सील उरचे दिसता तुमकां आनी बॉर्डर्स ओपन केला कितें जावपाक शकता बॉर्डर्स आमचे सीएमान म्हाका दिसता हे सगळ्याच्या पयलीं आमगे सीएमान पयलीं एफर्ट घेतलो बॉर्डर सील करपाक आनीक तेजे लागून आमच्या गोंयांक हें चड पावली ना आनी जे कोण 4-7 जाण आसले तेय बी रिकवर जाले कित्याक तितली तांकां तेय बी लागू पावलें ना अशें दिसता म्हाका कित्याक चड जाल्यार हें तितली हें जायना पण तेणें बरें काम केल्लें आसा आनी हें तर तेका सपोर्ट जे आमचे हेल्थ मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे तेणेंय बरें काम केल्लें आसा पयलीं ही लॅब नासली टेस्टिंग करपाची कोवीड ती पुण्या सावन शिकोन येवन हिंगा आमगे स्टार्ट केली पणजी तेका लागून हें बरी आसा बरें जालें नाजाल्यार आमकांय बी मागीर हे रिपोर्ट येवपाक खूब दीस वता आमी पुण्याक धाडप आनी ते थिंगसान येवप म्हळ्यार खूब वेळ वता तेका लागून हें एक बरें जालें कित्याक आमची गोंयाकूच ही सिस्टम जाली आनीक आतां मेन म्हळ्यार ज्यो बॉर्डर सील आसा पळय न्हू त्यो केल्ल्यान चड बरें कित्याक कोण केन्ना भितर सरत म्हण सांगूंक जायना आनीक आनी कितें जाता आतां तें ओपन केलें म्हणटगीर कशें कोण येतलो आनीक कितली गाडी आतां कितें आमगे गोंया लोक कोवीड फ्री आसा म्हणटगीर ते लोक चड प्रिफर करतले गोंया येवपा खातीर मागीर तेजे वयल्यान समज कोण ना जालो कोण एकटो तितून एकटो समज मेळ्ळो न्हू जाल्यार आमच्या गोंयाक वाडपाक शक्यता खूब आसा वाडपाक शकता सरकारान जे अनावन्स केलें पळय कोवीड फ्री गोवा म्हणून कितपत बरें जातलें आनी गोंयची वायट जातली हितूंतल्यान आतां लोकां मदीं भंय गेल्लो आसा एक सायडीच्यान गोंया फ्री आसा म्हणून एसेन्शियल्साच्या नांवान कर्नाटका बॉर्डरींतल्यान महाराष्ट्रा बॉर्डरींतल्यान गाडी येत आसा एसेन्शियल्साच्या नांवान कितली दिसा 200-300 गाडी येता हितूंतल्यान संक्रमण जावपाचे चान्सीस आसा दिसना तुमकां आतां हे आतांची स्टेटी म्हणटा तुमकां फुडली फॉरगेट अबाउट लॉकडावन आतांची स्टेटी आयची दिसा म्हाका जाल्यार दिसता पण आतां जी भाजी येता आतां दूध येता भाजी येता जे आमी बेळगांवसान येता बेळगांव आज पळयत कर्नाटका आज पळयत जाल्यार बेळगांव जावं कर्नाटकाक हे चड कोवीड पेशंट मेळ्ळे आसा आनी मेन म्हळ्यार ते भाजीवाले आसा पळय तांकां आज आमी टीव्हीचेर पळयता तांकां चड जाल्ले आसा कित्याक सोशल डिस्टन्स मेंटेन करप जायना जे होलसेल भाजी मार्केट आसा पळय बेळगांव म्हणा हे सायडीच्यान सोशल डिस्टन्स तेन्ना आमी टीव्हीचेर पळयता पळय मेंटेन करप जायना होलसेल वेजिटेबल मेळटा सो हितूंतल्यान चान्स आसा न्ही चान्स आसा जावपाचो तेका लागून मातशें सरकारान स्ट्रिक्ट तेजेर एक्शन घेवपा जाय कित्याक सद्या तरी आमी सेफ आसा म्हण आमगेले लोक अशें मेळटा तशें भोंवता पण तेमी सुद्दां मातशी कॅर घेवपा जाय कित्याक मास्क घालपा जाय आतां ते बरें केलें आसा कित्याक मास्क घालना जाल्यार फायन लागू केल्ली आसा आनीक एक सांगून दिसता जे आमगे पोलीस आसा पळय त्या लोकां आडयता तेंचे कडच्यान तालाव मारता म्हणटा थोड्यांक तेजे विरोध आसा पण कितें तेंच्यांनी जर आडयना जाल्यार हे लोक कंट्रोला हाडपाक शकपाना आनीक जे लोक खरे गरज आसा एक एकदां कितें जाता खरे गरज आसा तांकांय बी मार पडटा पण कितें
भंय आसपाक जाय, भंय आसपाक जाय. भंय आसपाकूच जाय, नाजाल्यार हें सगळें मॅस जातलें आनीक बेजार जातलो. म्हणून तांकां चडान चड देव बरें कर म्हणपाक जाय. कित्याक ते आपल्या तेंगेली फॅमिली आसा, पूण ते आपल्या फॅमिली घराडेन हें करून सुद्दां आमचे खातीर ते रस्त्यार रावला. आनी ह्या वतात रावपाक जायना. तांकां एक उदक सुद्दां, उदकाक सुद्दां त्रास जाता अशें म्हाका दिसता. तांकां लागून तुमी मातशी तेंगेली भुरगीं आसा, तुमी विचार करपाक जाय. तेंची भुरगीं आसा, इतले त्रास तांकांय बी दिवपाक जायना. आनी लोकांनी तेंचेर जे व्हिडिओ बी काडटा पळय ते मातशे कमी करपाक जाय. कित्याक बेश्टी आमगे सेफ्टी ते करता जाल्यार आमी तेंचेर उलोवन कांय फायदो ना. सारकें. काणकोणच्या पत्रकारान अशें स्टेटमेंट दिल्लो काणकोणा की तुमी अशी कितें कितें लोकांक दिलां, अशें प्रत्येक दानशूर मनशान कोणाक आपणाच्यान जाता तशें दिवची म्हणून. काणकोणाक खूब जाण अशे पयशेकार मनीस आहा, पूण सगळ्यांनी खूब जायते चड जाण फुडें येवपाक शकताले. येवपाक जाय अशें तुमकां दिसना? म्हणल्यार कितें जाता, काणकोणाक खुबशे आसा, बरे लोक आसा, पण थोड्याची मनाची तेंगे इच्छा आसता. जे तांकां खुशी आसा जाल्यार तेमी करप, हें करपाक जाय, आमी लादून तेमी करप हें योग्य न्हू. तेंच्या मनां दिसपा जाय कितें आपूण लोकां खातीर कितें करूं शकता हें तेंचे चिंतपाक जाय. आनीक मागीर तेमी मुखार सरपा जाय. आमी सांगून मुखार सरप म्हळ्यार तें योग्य गोश्ट न्हू अशें दिसता म्हाका. आनी तशेंच जे पत्रकार आसा पळय तेंच्यांनी एक बरें काम केल्लें आसा. जे खंयी कितें गजाल घडटा तेमी ते हायलायट केल्ले आसा. आनीक त्या मार्फत सरकाराक जावं आमगे चीफ ऑफिसर जावं तेंचे मार्फत ती गजाली पावता. पत्रकारांक दाखोवन दिवन प्रशासनाकडे जाग येयल्ली आसा. कित्याक तांकां सगळ्यो गोश्टी पयलीं कळटा पत्रकाराक. कितें ते वचोन पळयता आनी तेन्ना तांकांय एप्रिसिएट करपाक जाय कितें तेमी बरें काम केल्लें आसा म्हणून. ओवरऑल कर्फ्यू आणि लॉकडाऊन याची इम्पॉर्टन्स काणकोणच्या आणि किल्ल्याची तुमच्या वाड्यातल्या लोकांक आज पर्यंत समजले का कितें? कर्फ्यू हो एक दिसाचो आसता आनी त्या दिसा म्हळ्यार लोक कितें जाता एक दिसाचो म्हणटकीर आसूं उमेदीन पाळटा. आनी आतां 21 दीस जावन गेले आनी परत हें जालां. आमगे लोकांक कितें सुशेगाद लोक आनीक लोकांक बंधन अशें ना, मेळटा तशें भोंवपाचें हें तें मातशें आतां लोकांक इतले दीस भितर रावन बी बेजार येयल्लो आसा. पूण तें बेजारलें म्हण जायना. आज आमी खरेंच घरा रावपाक जाय. कित्याक जर तूं एकटो भायर सरलो जाल्यार ते फुल्ल समज खंय जर लागून जालो ताका जाल्यार ती फुल्ल फॅमिली तेजेर डिपेंड आसता आनी फुल्ल फॅमिली तेजो प्रॉब्लेम जावपाक शकता. तो थोडो त्रास आमी सोंसपाक जाय. कित्याक फुडें आमगे जर बरें जातलें जाल्यार आमी हो त्रास हो कांय न्हू अशें दिसता म्हाका. आनीक हें सगळें बरें जातलें आनीक अशें म्हाका दिसता. आता तुम्ही म्हणटा इतल्या वार्डान तुम्ही भोवली, तुमच्या घरकारा बरोबर भोवली, अशी खंय तरी नोटीस जाली की खंय कोण उपाशी आशिल्लो किंवा अजुनूय आसा अशें खंय दिसलें? तशें तरी म्हाका हांव खंय मिस्टर भोंवताले तेन्ना म्हाका जाल्यार दिसना तशें करून खंय उपाशी आसा अशें म्हणून. कोणें ना कोणें खंयची एनजीओन किंवा कोणें जे मायग्रंट आसा तांकां सुद्दां डेप्युटी कलेक्टरा तेंच्यांनी कितें तें पॅकेज दिल्लें आसा. कडधान्य कितें जावं तांदूळ अशें कितें पावयल्लें आसा आनीक आज मेरेन दिता अशें दिसता म्हाका. चालू आसा. कित्याक आमी आमगे वार्डाक कितले लेबर आसा ते आमी सांगल्ले आसा आनीक ते अजून चालू आसा. जशी झळ पळय लॉकडावनाची इतर राज्यांनी पडल्या लोकांक उपाशी रावचें पडटा तशी काणकोणा परिस्थिती ना. तशी काणकोणा परिस्थिती ना. कित्याक कोणी नाल्यार कोणें तांकां हेल्प केल्लो आसा. आनी कितें जाता आतां सामकेंच कितें लॉकडावन अशें ना. कितें शॉपच थोडी ओपन आसा. कितें म्हळ्यार ओपन म्हळ्यार कितें जाता सगळें एका फाटी येवचे परस सरकारान बी मातशें विचार केलो अशें दिसता. कित्याक थोड्या लोकांनी येवन सोशल डिस्टन्सींग पाळून कितें मास्क घालून आपणाक जें कितें जाय तें व्हरपाक तांकां मातशी थोडी सूट दिल्ली आसा. आनीक कांय पुलिसां कडेन संपर्क केलो तेन्ना पुलिसांनी सांगलें की जे अशे भुरगे भोंवता तांकां जी भोंवपाची संवय जाल्ली बायक घेवन ते भोंवत आसा अजुनूय. खंय तरी मेडिकल ग्रावंडाचेर तांकां तें रिलॅक्सेशन मेळटा. आमकां बोल्सां एक गुळयेचें पाकीट घालून भोंवप हें योग्य काय कितें? खंय वयतालो पुलिसान हाडिल्लें फार्मासी वयतालो तें योग्य ना. भुरग्यांना आतां हेच भुरग्याचें वय आनी तेमी हें आमगे फ्युचर तेमी तर अशें युवा पिढी आमगे तें फ्युचर तेमी तर अशें करून हें करप जाल्यार तें बरें दिसना. कित्याक ते फुडली सोय तेंचेर आसा.
फुडली फॅमिली तेंचेर डिपेंड तेंचेर आसा. depend आसा. म्हणून हे योग्य ना, कित्याक तेमी मातशी सांबाळपा जाय. हो त्रास कितें सदांचो आसतलो असो ना. दीस येतले, बरेय दीस येतले तेजे, पूण आतां जो वायट काळ आसा तो आमी पयस व्हरपा खातीर आमी ते थोडी तरी आमची आमी सॅक्रिफायस दिले जाल्यार बरे दीस येतले बरे दीस येतले. हय, नाजाल्यार एक खेप तर लागले न्हू, लागले आतां आमी अमेरिके पळयता पळय, अमेरिके इतलो एडवान्स कंट्री आसा, पूण तरी आसतना तेंच्यांनी कंट्रोल हाडूं जायना. कित्याक हे लोकांची Sanitization सुद्दां बरें आसता जे इंडिया सगळें आसा, पूण कितें तेंच्यांनी ते कंट्रोल हाडूंकूच शकना. कित्याक लोक तितले ते पाळय बी ना. आनीक तितले मेडिसीन तेजेर येयले ना. म्हण तूं जर ते मेडिसीन येयला व्हडलेशे त्रास नासले, पण ते मेडिसीन येयला, पण सोशल डिस्टन्सिंग पाळपा जाय. जे आनीक जे ग्रोसरी सामाना सुद्दां एक एकदां ते लागून येवपा शकता. येयल्ली केसी आहा इंडिया. आनी एक एकदां ते किट्स मेळटा ते सुद्दां एक एकदां सारके आसना. ते एक एकदां नेगेटीव दाखयता आनी मागीर तो मनीस भोंवता आनी परत पॉझिटीव जाता. तशें खुबशे आयकता हांव, टीव्हीचेर पळयता आमी. तेका लागून मातशी चड अवेरनेस घेवपा जाय आनी कॅर घेवपा जाय आपल्या फॅमिली खातीर. आनी जे जाणटी लोक आसा तांकां चड लागता, आनी भुरगे आसा तांकांय बी चड लागता ते. तेंचे खातीर चड आमची सगळ्या फॅमिली कोणी जाणटी भुरगे आसताच, पण तेंच्यांनी मातशी ते सगळ्यांनी सांबाळपा जाय. आपल्या फॅमिली सांबाळटा जाल्यार ते सांबाळपाकूच जाय. ओवरऑल 10 म्युनिसिपालिटी वॉर्ड सांबाळटाना तुमची चेअरपर्सन, तुमचे सगळे काउन्सिलर एकमत आसून सगळे एकमतान फुडें सरताले काय कितें तुमी? चेअरपर्सन तशें बरें काम करता. सगळे कावन्सिलरान आपल्या पर्यंत जाता पळय तशें करून सगळें केल्लें आसा. आनी तशें थोडेशे कावन्सिलरा कडच्यान म्हळ्यार मागे कॉन्टेक्ट आसा, पूण सगळे अशें ना. पूण अशें हांव सगळ्या फुडें उलयतां, पूण एकमेका विचार जे आमी आज कितें करया, अशें खंय भाजी मेळटली, खंय आनी हें केलें, सगळें अशें करून डिस्कशन आमचें चलता केन्ना फोनाचेर. ओके, तितूंतल्यान लोकांक फायदो जाला दिसता तुमकां? हय, तेतूंतले एकमेका समजतय कितें जाता ते कडच्यान लोक ते मागीर कावन्सिलर घेता आनी मागीर लोकांक डिस्ट्रिब्यूट करता. तशें आज म्हाका दिसता जे आमचे जे फार्मर आसा तांकांय खूब त्रास जाल्लो आसा. जे आतां आमगे सिजन हो आंब्याचो सिजन, तेन्ना लोक आंबे घेवन खोतीगांव सारके गांवडोंगरी लोक आंबे घेवन येताले. आज तेंगे त्या स्कोप ना त्या हेका, म्हळ्यार तेंकां बसपा जागोच ना. तेज्या लागून तेंगेलें लुकसाण जाल्लें आसा. जे पॉली हावस आसा, जे आतां हे सिजन आसा तेंची खरी जोडपाचे. पयलीं आतां ती फुलां फुलता तेन्ना ऑर्चिड्स ते तेंचे सिजन आसा, ते भायर वतालीं मोठ्या प्रमाणान तेंचेंय लुकसाण जालें. कित्याक लग्न जावं कितें फंक्शन आसल्यार ती यूज करतालीं, भायर धाडटालीं. तेका लागून तेंचेंय बी लुकसाण जाल्लें आसा. तेजेर सरकारान मातशें तरी खंय लक्ष दिवपा जाय. ओवरऑल सगळ्यालें जाल्लें आसा. पळयत जाल्यार एकूय खंयचेय हितूं वच जाल्यार सगळ्या कोणा लुकसाण जाल्लेंच आसा. पण तें आतां आमी सगळ्याक काय आदार करपाक शकना सरकार. कित्याक सरकाराक आज आमगे आर्थीक परिस्थिती इतली बिकट जाल्ली आसा. कित्याक खंयचोय कितें इंडस्ट्री जावं कितें स्टार्ट जायना, कित्याक हे लॉकडावना लागून बेजार जाता. तेका लागून आमी बेशी थोडो त्रास जाता सोंसपा जाय अशें म्हाका दिसता. त्याच बरोबर भुरग्यांच्यो ज्यो एग्जाम्स आशिल्ल्यो त्योय आज हें जाल्ले आसा, त्यो फुडली तांकां एज्युकेशनाक प्रॉब्लेम जातलो दिसता तुमकां? आज एग्जामी ज्यो 10थाची एग्जामी आसल्यो, 12थाची एग्जाम हाफ जाल्ली, थोडेशे पेपर उरले. तांकां भुरग्यांक तेंच्यांनी स्टडी केल्ली आसा, तांकां खूब त्रास जाल्ले आसा. कित्याक फुडें तेंगे फ्युचर 12वी म्हणल्यार 12वी वयल्यान जे तुका कितें जावपा आसा तेंगे करियर स्टार्ट जाता. आनी जशें 10थाक सुद्दां खंयची कॉलेजी आमी बरी कॉलेजी एडमिशन जाय जाल्यार बरी पर्सेंटेज जाय पडटा. तेन्ना तेजेरूय मार येयल्लो आसा. आनी ह्या भुरग्यां खातीर तांकां आतां फुडें स्कूल केन्ना स्टार्ट जातलें तेंय बी आमच्यान सांगपा जायना. कित्याक आज सगळ्याक कोविडाचे पेशंट चड वाडले आसा. आमगे गोंय सेफ आसलें जाल्यार भायली राज्यां चड वाडले आसा. म्हाका दिसता महाराष्ट्रा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश ह्या राज्यांत चड वाडले आसा. हय, आज सगळे ओवरऑल इंडिया जाल्यार 25,000 चिल्लर कितें लागीं पावले आसा. आनीक 5,000 कितें चिल्लर सारकी जाला. आनीक 700 अशें कितें एक्सपायर जाल्ले आसा. तर प्रार्थना बाय तुमकां ओवरऑल बरें सहकार्य मेळ्ळें म्हणटा तुमी. तुमकां कावन्सिलरा कडल्यान, चेअरपर्सना कडल्यान, एडमिनिस्ट्रेशना कडल्यान सगळें बरें सहकार्य मेळ्ळें. हय,
सगळ्यांनी बरी सहकार्य केलें आसा. तशेंच म्हाका सगळ्याक थँक्यू म्हणपाक जाय कितें जे आमचे मेडिकल स्टाफ आसा, डॉक्टर्स आसा, नर्स आसा, जावं पोलीस PI तेंची स्टाफ आसा, जाल्यार आमचे MLA आसा, आमचे चीफ मिनिस्टर आसा, प्रायम मिनिस्टर आसा, हेंच्यांनी बरें काम केलें. तशेंच आमचे जे सफाई कर्मचारी आसात तेंचे हांव तांकां ह्या लोकांक चड आमी सॅल्यूट करपाक जाय कित्याक तेमी आमचे खातीर तेंच्यांनी हें ग्रावंडार येवन काम केलें, practical. काम केल्लें आसा. आनी आज जर पळयत जाल्यार एक गोश्ट तितूंतल्यान बरी जाल्ली आसा कितें आमचें हें पॉल्युशन जर थोडें कमी जाल्लें कमी आसा जाल्लें. आनीक गार्बेज कमी जाला. आनीक आमी पळयता कितें गंगा ही नदी सदांच पॉल्युटेड आसताली, पूण आज जर पळयत जाल्यार ती निवळ जाली आसा. आमी हजारांनी लाखांनी पयशे तेजे मोडले आसतले सरकारान, पण आज हें करूं पयलीं जायनासलें तें आज हे लॉकडावन काळाक हें निवळ जालें कमर्शियल आसा. एक्टिविटीज बंद आसा म्हणून गार्बेज कमी जालें म्हणटा तुमी. अशें कमर्शियल एक्टिविटी कमी आसा म्हणल्यार गार्बेज कमी जाल्ली आसा. पण तेच अशें ना, म्हळ्यार आमी मातशी तरी सांबाळून जी आतां गार्बेज जाता ती आमी मातशें जे प्लास्टीक आसा जे सांबाळून जर यूज करीत जाल्यार हेजे फुडें हें बरें अशेंच बरें आसतलें अशें दिसता म्हाका. प्रार्थनाबाईन उलयता असो एक मुद्दो काडलो की ह्या लॉकडावन पिरियडान आमी जर तर मातशी सॅक्रिफायस केलें आनी लॉकडावन जावन रावलें खरें जाल्यार आमचो फुडलो काळ आमचो बरो येवपा आसा, आमकां बरी भविश्य मेळटलें. ह्या विशयाचेर आमची इंटरव्यू सोंपयता. प्रार्थनाबाई तुमी आमकां येयली मोलादीक वेळ दिलो म्हणून तुमकां देव बरें करूं. देव बरें करूं.